बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मोगाच्या भावानो भयणीनो, देवान आमकां एक नवो दीस फोव केला आनी ह्या नव्या दिसाच्या सुरवेर बोपय सक्रामेंताच्या हजारपणांत हो दीस आराम करूंक आमकां एक भाग फोव जाला. सोम्या जेजूक आमी सक्रामेंतां स्वागत करून गावया गीत स्वादीक जेजू नमान तुका, दुलोप जेजू वंदन तुका. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको K10 पान संको 153 पेज 153 K10. स्वादीक जेजू नमान तुका, दुलोप जेजू वंदन तुका. स्वादीक जेजू नमान तुका, दुलोप जेजू वंदन तुका. उंड्या रुपार लिपोन रावला सक्रामेंता राखोन आसा. उंड्या रुपार लिपोन रावला सक्रामेंता राखोन आसा. स्वादीक जेजू नमान तुका, दुलोप जेजू वंदन तुका. स्वादीक जेजू नमान तुका, दुलोप जेजू वंदन तुका. आमच्या जिने पयनार आमचे संगी रावून सांबाळवरच्या सोम्या, आमच्या कश्टान वरांत पिडशिरेंत आमकां संगात दिवन चलोवन हर एक तराच्या वायटांतां निवारच्या आमच्या सोम्या, तुका आमी वंदन करता, तुका आमी वखणटा. जिने पयनार सांगात दिता, कश्टान वारा सांबाळ व्हरता. जिने पयनार सांगात दिता, कश्टान वारा सांबाळ व्हरता. स्वादीक जेजू नमान तुका, दुलोप जेजू वंदन तुका. स्वादीक जेजू नमान तुका, दुलोप जेजू वंदन तुका. आमी वाट चुकोवन गेल्ल्या वेळार काळोखान सस्पल्ल्या वेळार सोम्या, आमच्या जिविताचो उजवाड तूं जाताय. उजवाडाच्या वाटेन तूं आमकां समकोंक, तुजे सर्गीचे जनवाय तूं आमकां फोव करताय. ह्या खातीर सोम्या ह्या वेळार तुका आमी अर्गां दिता, तुजी स्तुती करून तुका आमी वखणटा. अंकारान तूं दिवो जाता, अज्ञान्यांक तूं जानवाय दिता. अंकारान तूं दिवो जाताय, अज्ञान्यांक तूं जानवाय दिता. स्वादीक जेजू नमान तुका, दुलोप जेजू वंदन तुका. स्वादीक जेजू नमान तुका, दुलोप जेजू वंदन तुका. Alleluia, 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 Alleluia.
Hallelujah, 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 hallelujah. Erka tuka somia, hoglap tuka somia, stuti tuka somia, mahima tuka somia. Hallelujah, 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 hallelujah. या सकाळच्या वेळार सोम्याची स्तुती करून ताका आमी वखाणीत आसतना देवाचे उतर गलात घरां बरयल्ल्या पत्रांत हांव न्हू पयलो अवस्वर 15वी ओळ अशें आमकां सांगता. हांव जल्मोवच्या आदींच देवान आपल्या दयेन म्हाका विंगड केलो आनी ताच्या साकरेक आपयलो. संपाल म्हणटा मुखल्या वळेंत आपल्या पुताक हेर जातीच्या लोकां मदें परगट करचे खातीर ताका मोजेतेय ताणें उगडाप केलो. मोगाच्या भावानो भयणीनो, देवान आमकां हर एकल्यांक ह्या संवसारांत जिवचे भाग दिता आसतना ताचे सवें एक वर्तें मिसांव आमकां दिलेलें आसा. तें मिसांव कितें म्हणून सा पावलो गलात घरां बरयल्ल्या पत्रांत सांगता की ताणें म्हाका विंगड केलो. हांव जल्मोवच्या आदींच ताणें म्हाका आपयलो. जेरेमिया प्रवक्त्याच्या ग्रंथांत आमी वाचलें जाल्यार थंयसर पयल्या वस्वरांत 5वी ओळ आमकां सांगता, आवयच्या कुशव्यांत तुका रचचे आदीं तुजी म्हाका वळख आसली. तूं जल्मोवचे आदीं हांवें तुका पवित्र केलो आनी राष्ट्रा खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमलो. एक व्हडलें भाग आमचे जावन आसा सोम्याच्या मिसावांत आमी भागीदार जावचे. भगिनी आन जॉन्सन ताचे मिसाव व्हडल्या रितीन समजूंक शकलो. ह्या विशयाचेर आमी आज नियाळ करता. नियाळ करूंक आमी वेच्या पयलें आमकां हर एकल्यांक सोम्यान दिल्लें मिसाव कितें आसा तें आमी वळखून घेवया. सोम्यान आमचे खातीर केल्ली ती विंसवण आमच्या जिवितांत आमी वळखून घेवन ताका आमी अर्गां दिवया. गावन गीत. म्हाका सोम्या जल्मा दीस विंसलोय, तुज्या मिसावाक म्हाका नेमलोय, पातकांत हांव नितळ केलोय, दैवी कृपेन म्हाका नेटयलोय. आमच्या सोम्याक दिन वाचुया देवस्तुतीच्या गिता पुस्तकांत गीत संको आर 36 पान संको 380. म्हाका सोम्या जल्मा दीस विसलो, तुज्या मिसावाक म्हाका नेमलो, पातकांत हांव नितळ केलो, दैवी कृपेन म्हाका नेटयलो. म्हाका सोम्या जल्मा दीस विसलो, तुज्या मिसावाक म्हाका नेमलो, पातकांत हांव नितळ केलो, दैवी कृपेन म्हाका नेटयलो. मुझे पयले गळयेतावन हांवें पवी जावच्याक निर्मिलें तुवें. म्हजे पयले घडयेतावन हांवें पवी जावच्याक निर्मिलें तुवें. तुजें नांव पवी जावन सोम्या दयेन राव मुझे सवें. तुजें नांव पवी जावन सोम्या दयेन राव म्हजे सवें. म्हाका सोम्या जल्मा दीस विसलो, तुज्या मिसावाक म्हाका नेमलो, पातकांत हांव नितळ केलो, दैवी
कुरपेन म्हाका नेटयलो. समेन आमकां दिल्लें तें मिसांव विश्वासपणी खालतेपणी सम्याच्या वट्ट्या मोगान आमी करच्या. सम्याची कृपा आमी मागया. गुरूंच्या जारी तुझे मिसांव, सोम्या दयेन दी तुझे बेसांव. करूच्या जारी तुझे मिसांव, सोम्या दयेन दी तुझे बेसांव. तुझे नाम सदैव जावं, सोम्या दयेन राव मुझे सवे. तुझे नाव पवित्र जावं, सोम्या दयेन राव मुझे सवे. म्हाका सोम्या जल्मादीस बिसलो, तुझ्या मिसावाक म्हाका नेमलो. पातकांत नितळ केलो, देवी कृपेन म्हाका नेटयलो. आमी काडचो हर एक श्वास सोम्याची महिमा गावंक, सदांच सोम्याक अर्गां दिवन ताची स्तुती करूंक फावो. निरंतर आमच्या जिवितांत सोम्याच्या मिसावान भागीदार जावन ताची ती महिमा गावन ताचो वैभव परगटूंक सोम्याची कृपा आमी जोडया. आमचे जिवीत आमी भेटया. वैभव तुझो सोम्या गायतलो, सस्ती संगी हांव वाकंतलो. वैभव तुझो सोम्या गायतलो, सस्ती संगी हांव वाकंतलो. तुझे नाव पवित्र जावं, सोम्या दयेन राव मुझे सवे. तुझे नाव पवित्र जावं, सोम्या दयेन राव मुझे सवे. म्हाका सोम्या जल्मादीस विसलो, तुझ्या मिसावाक म्हाका नेमलो. पातकांत हांव नितळ केलो, देवी कृपेन म्हाका नेटयलो. म्हाका आनी तुका सोम्यान जल्मादीस विसला ताच्या मिसावा खातीर. आनी ह्या खातीर आज प्रत्येक सोम्याक आमी अर्गां दिता. ताच्या वर्त्या मोगान ताचे मिसांव करूंक ताणें आमकां धराळ मोपान ताची कृपा दिल्या. ह्या खातीर ताका आमी अर्गां दिता. भगिवन आन जॉन्सन च्या जिणेंत आमी पळयता विशेश तराची एक मिशनरी उर्बा, झील फॉर द मिशन म्हणटा आमी. सोम्याच्या मोगान ताचें काळी सदांच पेट्टलें आनी तो सोम्याचो मोग संवसारभर परगट जायजय. प्रत्येक जावन जंयसर सोम्याची वळख ना तस जाल्यार जाग्यांनी, तस जाल्यार सुवातांनी जेजूची वळख सकट लोकांक मेळा जंय म्हणली एक खतखती आशा भगिवन आन जॉन्सनाच्या काळजांत आसली. आनी ती आशा कारण जावन आसली ताच्या त्या मिशनरी उर्बेक. मिसांव म्हणटा आसतना मोगाचें न्हू आमी पवित्र सभेंत दोन रितींनी समजता. एक तराचे मिसांव आमी म्हणटा गोवळीक वावरू, म्हणजे एका फिरगजीचो वावर म्हणटा आमी. एक याजाक एक धार्मीक एका फिरगजेंत म्हळ्यार खंयसर पवित्र स्नान घेतलेलो लोक आसा तसल्या खातीर पवित्र सक्रामेंत मुखांतर त्या भावार्थाची वाडावळ करचे खातीर दिवचो तो वावर गोवळीक वावर, पास्टल वर्क, वो एका तराचो मिसांव वावर. आनी एक तराचो मिसांव वावरू आमी समजूं येता नॉन पास्टल वर्क, म्हणजे असल्या सक्रामेंताच्या आचरणा मुखांतर
मात्र न्ही पूण खंयसर भावार्थाचें बी ओंपलेलें ना तसल्या सुवातांनी विविध रितींनी ताका आनीक शब्द सांगलो आसा फ्रंटियर मिशन म्हणून इंग्लिशांत आमी सांगता फ्रंटियर मिशन म्हळ्यार येदोळ म्हणसर थंयसर भावार्थाचें बी ओंपलेलें ना तसल्या गांवाक तसल्या जाग्याक तसल्या सुवातेक तसल्या परिस्थितीक वचून थंयसर सोम्याची वळख दिवची देवाच्या उतराची परगटणी करची आनी घेवन तूं आर्नल्ड जॉन्सनाची ती उर्बा चड आमी पळयता ह्या दुसऱ्या तराच्या मिसावांत खंडीत जावन रेतीरे मुखांतर देवाचें उतर परगट जावचें ताचे एक वर्ते मिसाव जावन आसले ते मिसाव ताणें हाती घेतिल्ले त्या सांगाता आनी एक रितीन तो समजलो की मिसाव संवसारा सबार कडेन देवाच्या उतराची परगट जायना जेजूची वळख सबार लोकांक ना आनी तसल्या गांवाक वचूंक जाय आनी थंयसर देवाच्या उतराची परगटणी जाय जाय म्हणून ताची आशा आनी ह्या खातीर ताणें घडलेलो मिशनरी मेळ SVD सोसितास वबी दिविनी दैवीक शब्दाचे मिशनरी मेळ्ळे तशेंच पवित्र आत्म्याच्यो भयण्यो आनी ह्या दोनी मेळाक आदार जावन मागण्याचो आदार निरंतर लाभच्याक ताणें घडलेलो तो मेळ पवित्र आत्म्याच्यो आराधनाच्यो भयणी मोगाच्या भाव भयणीनो देवाचें उतर सदांच परगट जाय जाय तर निरंतर तें परगट जाय जाय तर विविध रिती कशे आसा ते आमी वापरूंक तयार आसूंक जाय म्हूण आर्नल्ड जॉन्सन म्हणटालो एकच रितीन न्ही देर शूड बी ओपननेस टू प्रोक्लेम द वर्ड इन ऑल डिफरंट वेज ह्या रितीन मात देवाच्या उतराची परगटणी म्हणलें चिंता बघून आर्नल्ड जॉन्सन ते नातिल्लें बगार ज्या रितीन साध्य जाता त्या रितीन आनी ह्या खातीर ताणें सुरवेतावन सुवर्त्या रितीन प्रोत्साह दिल्लें जावन आसा संस्कृती ह्या कला मुखांतर देवाचे उतर परगट जावचें शिक्षणा मुखांतर समाज सेवा मुखांतर हे सकट मोगाच्या भाव भयणीनो देवाचें उतर सोम्याची वळख चडान चड लोकांक फावो जावंक कारण जाय जाय म्हूण ताची आशा जावन आसली आनी असले एक वर्ते मिसांव ताणें हाती घेतिल्लें आज ह्या संवसाराच्या कोनशान विस्तारलेलें आसा एका मिशनरीची वळख कितें म्हणून घेवन आर्नल्ड आमकां सांगता एका पत्रांत तो बरयता मिशनरीज आर एम्बेसिडर्स ऑफ डिवायन लव म्हणून मिशनरीज आर द एम्बेसिडर्स ऑफ डिवायन लव दैवीक मोग ह्या संवसारांत लोकांक पावोवचे खातीर वावुरसो एक दूत एम्बेसिडर म्हळ्यार दूत म्हणून जावन आसा एक दूत जावन आसा एक मिशनरी दे आर कॉल्ड टू शो फोर्थ द ग्रेट वर्क ऑफ गॉड हर एक मिशनरीचो वावर जावन आसा की देवाचें तें काम कितें तें मनशाक कुळा दाखोवचें मिसांव देवाचें काम मोगाच्या बाबडीनो आमचें काम न्ही देवान तें मिसांव ताचें आमकां दिलां म्हणजे ताच्या त्या मिसांवांत ताणें आमकां भागीदार केला आसता तो म्हणटा दे आर कॉल्ड टू शो फोर्थ द ग्रेट वर्क ऑफ गॉड and establish the kingdom of divine love wherever it does not yet exist. देवाच्या त्या मोगाचें राज खंयसर स्थापन जावना खंयसर तें ना तसल्या जाग्यान तें स्थापन करूंक एका मिशनरीचें सो तो वावर भोव गरजेचो आनी तें मिसांव म्हूण तो समजता आमच्या भोंवतणी दैवीक मोग आमी निरंतर परगट करूं ताचो अर्थ न्ही की आमी खंयसर पयसल्या गांवाक वचूंक जाय म्हूण तो एका रितीचो वावर खंडीत जावन पण मोगाच्या बाबतीन असलो वावरू आमच्या कुटुंबांनीच आमच्या शेत समारा आमच्या फिरगजेंत आमकां करूंक व्हरतो अवकाश आसा तो आमी घडसूंचो भोव गरजेचो जावन आसा बघेवन तूं आर्नल्ड जॉन्सन अनेक जाग्यार सांगता द मिशनरी इज नॉट द लायट but the one who reveals the light, who is Christ. Missionary उजवाड न्ही तो जावन आसा उजवाडाक संवसाराक हाडचो म्हणजे जेजूक संवसाराक हाडचो जेजू जावन आसा खरो उजवाड तो उजवाड संवसाराक दिवचो जावन आसा मिशनरी आनी ह्या खातीर मोगाच्या बाबरीनो असले एक अर्थ चिंता आमी पळयता
भगवत आनंद जान्सन ते मिसा वावरांत आमी भागीदार जाता आसतना सम्यासो तो उजवाड आमी ह्या संवसाराक परगट करीत जाय, संवसारांत पासारीत जाय. जेजून सांगलें उतराय मुडास करीत. माथ्या वचो वांजेल 5:16 जेजू म्हणटा तुमी जावन आसा संवसाराचो उजवाड. दोंगरार तळवेर बांदलेलें शहर लिपोवन उरना, दिवो पेटोवन कोणी कळशे पदां दवरिना, पूण सगळ्यांक उजवाड दिसाचो दिवटोन दवरता. मोगाच्या बाबडीनो ते भावार्थ देवान आमकां एक वर्तें देणें जावन दिल्लें. तो भावार्थ आमच्या थावन हेरांक लाभा जाय. देवाचो तो मोग आमच्या जिवितांत आमी अनुभव केलो तो हेरांक मेळा जाय. हे आमचें मिसांव जावन आसा म्हूण भगवंत आनंद समजता आनी त्या वर्ता मिसावांत वांटो घेवंक तो आमकां आपयता. दुसऱ्या वाटिकन महासभेंत पवित्र सभा आमकां शिकयता की आमच्या बाप्तिस्मा मुखान पवित्र स्नाना मुखांतर आमी हर एकली मिशनरी जावन आसा. एवरी बॅप्टायज पर्सन इज अ मिशनरी. सम्याच्या मिसा वावरांत आमी खरेपणी भागीदार जावचे खातीर ती उर्बा खरी उर्बा आमच्या काळजांत सदांच जिवी दवरून भगवत आर्नल्ड जॉन्सन बरी आमी देवाचो मोग ह्या संवसारांत आमचे भोवती परगट करच्याक आयच्या दिसा प्रत्येक तरान आमी सम्याचो आदार मागया. गावनी गीत नी नन्ना करेदे देवा ನಿನ್ನ ಹಿಂದೆ ನಾ ಬಂದೆ ದೇವಾ, ಮಾತೆಯ ಗರ್ಭದಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಆರಿಸಿಕೊಂಡೆ, ನನ್ನೇಸುವೆ ನಿನಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको आई 101 पान संको 131 पेज 131 आई 41. ನೀ ನನ್ನ ಕರೆದೆ ದೇವಾ, ನಿನ್ನ ಹಿಂದೆ ನಾ ಬಂದೆ ದೇವಾ, ನೀ ನನ್ನ ಕರೆದೆ ದೇವಾ, ನಿನ್ನ ಹಿಂದೆ ನಾ ಬಂದೆ ದೇವಾ, ಮಾತೆಯ ಗರ್ಭದಲ್ಲೇ ನನ್ನನ್ನಾರಿಸಿಕೊಂಡೆ, ಮಾತೆಯ ಗರ್ಭದಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಆರಿಸಿಕೊಂಡೆ, ನನ್ನೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನನ್ನೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. आज आम्ही प्रत्येक जावन सम्याक अर्गां दिता. जल्मा दिवस आचरण करच्या आमच्या भाव भयणी पासून सांगात आज काजर असो दीस संभ्रमच्या सर आमच्या भाव भयणी पासून आज प्रत्येक तरार मागता. 12 वर्साचो जल्मा दिवसाच्या सुनच्या रियोन एशन डिसोजा 51 वर्स जल्मा दिवस आचरण करता. वीना वेगस पडील मँगलोर टावन. तशेंच काजर असो दीस संभ्रमता पयले वर्स जे आचरण करता. पीटर आनी जेनिटा रॉड्रिगस बांदूर 4.5 वर्सांचो काजरा जिविता खातीर अर्गां दिता. अगस्टीन आनी सेवरीन कोरिया बांदर वेस्ट सबार उपकार मेळ्ळ्या पासून हांगासर आमकां अर्गां दिवंक सांगला. आज प्रत्येक सरान अर्गां दिता. मेल्विन मॉरिस कुंदापुर कुडुपू, शांती पिंटो आनी कुटुंब मँगलोरू, बेनेडिक्टा डिसोजा आनी कुटुंब खालसा. बरे पॉयन फावो जाल्ल्या पासून डिसोजा आनी फेर्नांडीस कुटुंबाची USA तावन अर्गां दितात. तशेंच ग्रेसी डिसोजा बेलमन हे आमच्या सर भाव भयणी सोय मेळोवन आमकां देवान केल्ल्या सर उपकारा खातीर सर बऱ्यापणा पासून आमी अर्गां दिवया. आमकां हर एकल्या विसून काडून ताणें आमकां ताच्या मिसावान नेमला. मातृणी ताच्या पवित्र रक्तान आमकां धुवन ताणें नितळ केला. ताच्या सेवे खातीर ताणें आमकां आयत्य केला. ह्या खातीर सम्याक आमी अर्गां दिवया. ಶತಕೋಟಿ ಜನರಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಹುಡುಕಿ ನೀ ಕರೆದಿರುವೆ ದೇವಾ, ಶತಕೋಟಿ ಜನರಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಹುಡುಕಿ ನೀ ಕರೆದಿರುವೆ ದೇವಾ, ನಿನ್ನ ರಕ್ತದಿಂದ ನನ್ನನ್ನು ತೊಳೆದು, ನಿನ್ನ ರಕ್ತದಿಂದ ನನ್ನ
ನಿನ್ನ ಸೇವೆಗೆ ನೇಮಿಸಿದೆ ನನ್ನ. Alleluia, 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 Alleluia. आमची सहज बसवत आम्ही या वेळा मागे सुमे लागी कोणी आमकां मागूंक सांगलेलें आसा मागणी आमची बसयल्ली आसा तांचो आमी उडास करया. आमच्या कुटुंबांत आसल्या सर पिडेस्त ताचो आमी उडास करया. ह्या दिसांनी कोरोना पिडा आसा बाहेर कडेन वाडोवन आसा लोकसंख्येनुसार कंगाल जाल्लो आसा तांचे पासून आमी मागया. प्रत्येक तरान आज आमी मागता कुटुंबाच्या तेसा पासून आमकां हांगासर मागूंक सांगला जेन सिक्वेरा बेंदूर टावन मागता आमी तेसा पासून कॅल्विन नाशिक जे तेसा पासून बरी सर्जरी जावच्या पासून आमकां मागोवंक सांगला हेनरी क्रास्ता डोंबिवली टावन बऱ्या भलायकी पासून मागोवंक सांगला तेरेजा डिसोजा गोरेगांव टावन सांगता आमच्या कुटुंबांत अंतरलेल्या सर आमच्या भाव भयणीचो आमी उडास करया. आज आमी प्रत्येक उडास करता हांव देवादीन बेनेडिक्टा डिसोजा निर्मार्गा देवादीन लॉरेन्स फर्नांडीस जोगेश्वरी ताच्या जल्म दिसाच्या उडासाक मागता आमी देवादीन मेरी पिकाडो बारकुरू डिसोजा कुटुंबांत अंतरल्या पासून आमी मागता मागोवंक सांगला प्रेसिला डिसोजा दुबय पियूस देवादीन पियूस पिंटो वालेन्शिया देवादीन फ्रांसीस ऑजवल्ड डिसोजा उज्जोडी देवादीन मर्सिन डिसोजा कालसा पुलगत्रेंतल्या आत्म्या पासून आज मागणे सारला जीवन आनी सोनल मॉरिस कल्ला मुणकूर आपताच्या सरसो उडास काडून आज मी मागता देवादीन फ्रांसीस सुवारीस रासी मागता आमी देवादीन अलेक्स रॉड्रिगस जुहू कोलीवाडा देवादीन फ्रांसीस रॉड्रिगस देवादीन अन्ना फ्रांसीस आनी फेलिक्स रॉड्रिगस देवादीन मॅक्सी रॉड्रिगस देवादीन एंटोनिया आनी तेरेजा रॉड्रिगस देवादीन फिलोमिना आनी फ्रांसीस रॉड्रिगस देवादीन एन्सन डिसोजा दुसऱ्या वर्साचो उडास तशेंच 9 वर्साच्या उडासाक आज मागता हांव देवादीन फ्रांसीस डिसोजा निर्मार्गा हे आमच्या भाव भयणी सगळे आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सर आमच्या भाव भयणीक सम्या मुखार आमी दवरया. ससनाचो विशय तांचे खातीर आमी मागया. ससनाचो विशय दी तांकां येस सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फंकोवन दी समाधानान ते विशय घेवन दीत. आमेन. सरल्या सोमेस भावताचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान विशय घेवन दीत. आमेन. सगळे आमी दिबी मोडून सोम्याचे आशिर्वाद स्वीकार करया. Alleluia, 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 Alleluia. दैवी गायन बुकान तावनु गीत संको ये 23 ये 23 पान संको 20 आणि 8 सोदून तुका आयलो
बघा पक्का वाईटा सोम्या तू मुजो सोडवंदा सोदून तुका आईलो सोमिया तुझे घरी पावलो काळो काताव तकलो सोमिया उजवाड तुझो देखलो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सौम्य जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो वय मोगाचे न्हू जेदू आमी जेजूक आमच्या जिवानांत स्वागत करता ताका आमी आमच्या जिवानांत एक बरो अवकाश दिता तो आमचे संगी येता आनी आमचें जिवन तो उज्वल करता आमचें जिवन तो नंदन करता आनी आमचें जिवन बऱ्या तरेन जिवंक जाय ती शाती आनी सकत तो आमकां फावो करता त्या जेजूक आज आमच्या जिवनांत आमी विशेश तरेन स्वागत करी आमचे संगी तो सदांच रावोन दी आमचें जिवन आनीक नंदन करून दी जें कितें खाळोक आसा आमच्या जिवनांत तें सगळें नपयस करन ताच्या उजवाडान आनी ताच्या प्रकाशान तो आमकां भरून दी आतां भावानो आनी भयणीनो आमची सर फातकां आमच्यो सुखी आमचें उणेपण आमी वळखून घेवया देवा लागचें आनी एकामेका लागचें बोगसांनी आमी मागया आनी ह्या मिसाच्या बलिदानांत फावो ते बरी वांटो घेवच्या खातीर आमकां आमी आयती करया काळजांत हांव दूख धरतल्यांक बोगसांनी दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्या काकुतकर सोम्या काकुतकर तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकुतकर क्रिस्ता काकुतकर आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या काकुतकर सोम्या काकुतकर सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो मोगाचे न्हू आज आमी भाग्यवंत हिलारी धर्माध्यक्ष आनी धर्मशास्त्री हाचें फेस्त आचरण करना साव तर आमच्या सर इराद्या पासत ताचे मुखांतर आमी आमची मागणी उसारया प्रार्थुया सर पदवेदार देवा भाग्यवंत हिलारी तुज्या धर्माध्यक्षन तुज्या पुताचें देवपण सदां थिरान परगटलें त्याच देवपणाचो गूट सड आनी सड समजोवंक आनी तो उतरांनी तशेंच करण्यांनी प्रगटूंक आमकां कृपा दी आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना सामुएलीच्या पहिल्या पुस्तकांतले वाचप त्या दिसांनी इस्रायलाचेर झूज करूंक फिलिस्ती एकठांय जाले इस्रायलीच तांचे कडेन झुजोवंक भायर सरले आनी तांणी एबेनेझेरा लागीं आपलो तंबू मारलो फिलिस्त्यांनी आफ्रिकांत आपलो तांबू मारलो फिलिस्तियांनी इस्रायलितां विरोध आपली फौज मांडली कठीण झूज चल्लें आनी फिलिस्तियांनी इस्रायलितांचेर जैत व्हेलें तांचे फौजेंतले 4000 सैनीक झुजा मैदानार मरोन पडले सैन शिबिराक परतलें तेन्ना इस्रायलच्या मालगड्यांनी म्हळें फिलिस्तियांनी आज आमचेर जैत व्हरूंक सर्वेस्परान कित्याक निर्मिलें शिलोतावन सर्वेस्पराची सल्ल्यापेट हाडुया दुस्मनाच्या हातांतली आमकां निवारूंक तो आमचे मदें येवं देखून लोकान मनशांक शिलोक धाडलें आनी थंय तावन केरुबांचेर बसलेल्या दळबरांच्या सर्वेस्पराची सल्ल्यापेट हाडली येलीचे दोग पूत होफनी आनी फिनेहास देवाच्या सल्लेपेटे सवे आसले सल्ल्यापेट शिबिराक पावतस इस्रायलितांनी इतली व्हड बोबाट मारली की पृथ्वी गाजली फिलिस्तियांनी बोबाटेचो आवाज आयकून म्हळें हेब्रोवांच्या शिबिरांतले हे व्हड बोबाटेचो मतलब कितें सर्वेस्पराची सल्ल्यापेट शिबिराक पावल्या म्हूण आयकतच फिलिस्तियांक भें दिसलें ताणें म्हळें देव तांच्या शिबिराक आयला हाय काटा आमचें हाचे आदीं अशें केदींच घडोवंक ना हाय काटा आमचें ह्या सर बळिश्ट देवाच्या हातांतली आमकां कोण निवारीत
ह्याच देवान आरण्यांत इजिप्तकारांचेर सर जिन्सांची खरगां धाडून तांकां ख्यास्त लायली. फिलिस्तियानो, धैर्य घे आनी वीर जाया, ना तर जशें हेब्रेव तुमचे गुलाम जाले तशें तुमी तांचे गुलाम जातल्यात. वीर जाया आनी झुजा. फिलिस्ती झुजले आनी इस्रायलीत सलवाले. तांचे मदलो हर एकलो आपापल्या तंबाक पळोवन गेलो. एक व्हड संवार जालो. इस्रायल तांचे 30,000 पांयदळ सैनीक मेले. देवाची सल्ल्यापेट दुस्मानाच्या अधीन जाली आनी एलीचे दोगी पूत होफनी आनी फिनेहास मेले. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. तुज्या मोगा खातीर आमची सोडवण कर सर्वेस्परा. तुझ्या मोगा खातीर आमची सोडवण कर सर्वेस्परा. पूण आतां तुवें आमचे हात सोडल्याय आनी आमकां लजे घाल्याय. आमच्या फौजां सवें तूं आतां वसच नाय. आमच्या वैरींक पाट कर आमी फळाफळ घेशें करताय. आमच्या दुस्मानाक आमचें आस्त बदीक जाय तशें लुटूक सोडटाय. तुज्या मोगा खातीर आमची सोडवण कर सर्वेस्परा. आमच्या शेजारी लोकांच्या केबडायांक तुवें आमकां उंडी केल्याय. आमचे भोंवतणीची जनांगा कुसाळांक हात दिवन हांसोंक लागल्यात. आमकां पळयतल्या हेर जातीच्या लोकांक गादी सांगूंक तुवें संदर्भ दिलाय. ती आमकां देखतच तकली हालोवन धलोवन चलतात. तुज्या मोगा खातीर आमची सोडवण कर सर्वेस्परा. उठ सर्वेस्परा, न्हीद लाय कित्याक. जाग वचा, आमकां सदां काळ सांडून घाली नाका. कित्याक म्हण तुजे मुखामळ लिपोवन धरताय. आमचे त्रास आनी तळमळे विसारताय गी. तुज्या मोगा खातीर आमची सोडवण कर सर्वेस्परा. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. जेजू सर्गींच्या राज्याची शुभ वार्ता परगडतलो आनी सर थरांच्यो पिडाशिडा गूण करतलो. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. भगवंत मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. एक दीस एक कोटकार जेजू सरशी येवन ताच्या मुखार सरपडोवन अशें पोराती लागलो. तुवें कुशी वेल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. जेजूक ताचे सुरसुरे भोगले. ताणें आपलो हात उबारलो आनी ताका आपोवन म्हळें, हांव खुशी व्हरतां, नितळ जा. तक्षणच ताचें कोड नपयस जालें आनी तो नितळ जालो. उपरांत जेजून ताका कडक ताकीद दिवन म्हळें, पळय, हे विशीं कोणाकच सांगिनाका. शीद ह्या जाका सरशी वचोन तुका दाखय आनी तूं नितळ जाल्ल्या खातीर मोयजेन फर्मायिल्ली खानीक भेटय. ही सोमेस्तांक एक रुजवात जाव. पूण तो भायर गेल्लो सू सगळ्यांतल्यान ही खबर परगट करूंक लागलो की जेजूक खंयच्याय शहरांत उक्त्यान वचोंक जावंक ना. देखून एकसुऱ्या सुवातांनी ताका रावचें पडटलें. तरी चाराय कुशींनी लोक ताचे सरशी येवनूच आसतलो. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. शुभरच्या उतरा वरवीं बक्षुपात आमची वाडोवंक बाबत आमचो. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आज आमी सांत हिलरी धर्माध्यक्ष आनी धर्मशास्त्री हाची परब आचरण करन आसां. 3ऱ्या शतमानांत फ्रांसाच्या पोर्चियस म्हणल्या एका ल्हानशा डायसिसांत तो जल्मालो. तो एक क्रिस्तांव न्हय आशिल्लो, आणबावर्ती तो जावन जल्मालो. संवसाराचें जायतें शिकप ताणें आपणायलें, कित्याक म्हळ्यार तो एका ग्रेस्त कुटुंबांत जल्मल्लो व्यक्ती जावन आशिल्लो. पूण तो जिवनांत फुडें वता आसतना ताका पवित्र बायबलाचेर चड मोग उपजलो. पवित्र पुस्तक ताणें वाचलो. पवित्र पुस्तका वयर ताणें ध्यान केलें.
दैवीक जाणवाई ताणें आपणायली आनी एक क्रिस्तांव तो जावन कन्वर्टर जालो. तो ह्या संदर्भार एक खाजरी व्यक्ती जावन आशिल्लो, बायल आनी एक भुरगें ताका आशिल्लें. पूण तो आपल्या भावार्थांत इतलो मग्न जालो आनी दैवीक समजोनी इतली ताणें आपणायली की त्या शहराच्या लोकांनी ताका एक पापसाहेब जावन एक बिस्प जावन विंचून काडलो. लोकांनीच मुखार येवन ताचे थंय आशिल्लो तो भावार्थ पळोवन ताका एक बिस्प जावन त्या शहराचो बिस्प जावन विंचून काडलो. आनी त्या वेळार जेजू विशयांत समाजेंत इगज मातेंत जायती सूख समजणी आशिल्ली. साबार जण म्हणटाले जेजू केवल मनशा सैमाचो मात्र, आनी थोडे म्हणटाले जेजू जावन आसा केवल देव सैमाचो मात्र. अशें एका तराचें सूख समजणी इगज मातेंत प्रसार जावन आशिल्ली. आनी त्या वेळार सांत हिलारी मुखार येवन म्हणटा जेजू थंय दोनी सैम आसात, देवपणी आसा, मनशा सैम बी ताचे थंय आसा. मनशा सैमान जल्मालो जेजू आमी कशें देवाच्या योजनाक आमचें जिवन समर्पण करयत म्हणून आमकां दाखयता आसतना देव सैमाचो जेजू देवाची आशिर्वादां मनशा वयर वता. ताचे थंय दोनी सैम आसात. आनी सांत हिलारी भाग्यवंत त्रिंदादी विशयांत जायतो नियाळ करता आनी त्या विशयांत तो जायतें बरयता. भाग्यवंत त्रिंदाद आमकां एक मेळफांक्त जावन आसा म्हणून तो आमकां बरयता. निजायकी जेजू थंय दोनी सैम आसात, मनशा सैम बी आसा आनी देव सैम आसा. आनी तो देव सैमाचो जाल्ले वरवीं देवाची सर विचित्र आनी अजापां तो मनशा कुळाचेर वता. आनी हेंच मोगाचें न्हू आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें. एक खोटकार आमकां कळीत आसा जेजूच्या समाजेंत खोटकारांनी समाजेंतावन भायर रावूंक जाय आशिल्लें. आनी तांणी सगळो दीस उलो करूंक आशिल्लें हांव मेळ्ळो म्हजे तावन पयस रावा म्हणून ताणें समाजेंत सगळो दीस उलो करून आसा जाय पडटालें. कित्याक म्हळ्यार त्या समाजेंत खोडाची पिडा एकल्या तावन आनेकल्याक पासार जाताली देखून खोडाच्या पिडेच्यानी लोकां तावन पयस रावूंक जाय पडटालें. आनी तशें हो खोडाच्या पिडेचो मनीस जेजू तावनी पयस रावता, पूण पयस तावनूच तो जेजू लागीं विनंती करता तुका खुशी आसा जाल्यार तुवें म्हाका गूण करयेत. आनी ताचें तें प्रार्थना आयकून ताचें मागणें आयकून ताचो भावार्थ तो पळोवन जेजू ताच्या लागीं वता. त्या समाजांत कोणूच व्यक्ती खोटकाराच्या लागीं वचनातले, ताचे तावन पयस रावताले, पूण जेजू त्या खोटकाराच्या लागीं वता, ताचेर ताचो हात दवरता आनी तक्षणांच तो मनीस गूण जाता. मोगाचें न्हू जेजू देव सैमाचो जावन आसा आनी आमची सर मागणी आमची तेसावां आमच्या काळजाचे सर आटे विटे तो परिपूर्ण करता. आमी केवल त्या खोटकारा बरी जेजूचें नांव धैर्यान आनी भावार्थान उसारूंक जाय. ते दाळा आमच्या मोतींत आसचो तो काळो कोण पयस जाता आनी आमी देवाच्या वाटेन मुखार सोलोंक शकता. तर त्या जेजूक आज आमी आमच्या जिवनांत स्वागत करया. आमचे संगी तो सदांच रावों दी आनी आमचे थंय आसची ती पिडा शिडा पातकाचें तें सैम सगळें ताका समर्पण दिवया
तो आमकां संपूर्ण तरान गूण करतलो आनी देवाच्या राजाक तो आमकां आपण व्हरतलो. मिटवणी गीत D18 पानसंको 5.5 पेज 45 D18. सर्वोत्तमचे मोगान बाबा काळीक जाऊन तुका दिता मानून तुगे दयाळ बाबा घालतो तांचे तुझे बेसान जेजून भेटयलो खुशाल आपणा आम्हा सर्वांच्या मोगापासून पहिल्या तयामी उदार जावच्या आधारी तुझी माया मोगा. म्हज्या भावानो आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आमच्या काळजांत आसच्या सर आत्रेक आसोवें ते आसोवें सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पयसपेच्या आदवाक सरस्पोर मानून घेव. बापा, तुज्या भुरग्यांची भेटवणी तुका मानो, तिचे वरवीं आमी पवित्र जावं पावो आनी जें आमी भक्तीन मागता तें आमकां सदां मेळो. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर काळी आनी सर्वते आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं दयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगळो हो दळबार तुजी तर महिमा वाखणतात. तांचे संगती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. पवित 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संसार बांदला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नवी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय. बापा, खरंच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कसमरण ससूंकवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात.
भावार्थ सगुट परगटुया सौम्या जेजू तुझे आम्ही समरंता तुझे पुनर्जीवन तो आम्ही परगटा तुझ्या येण्या सौम्या जेजू आम्ही बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपूर्ण उडास करता आनी हो जिवीत सोंडो आनी सोडुनीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा अख्ख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, पीटर आमच्या गोळी बापा आनी समेस्ती या सारकी वर्गा बराबर आमकां तूं प्रितिमोगांत वाडय. पुनर्जिवांतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. आमच्या कोटमान सरलेल्या सर मालगड्यांचो आमी उडास करता. बापा तांकां तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तां तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अहंकार मरिये देवाचे माये संगती भाग्यवंत धर्मदूत सांत जोझे मरियेचो निश्कळवंत पती सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जुझे फर्नांडमेंट्स येसुडीचे मारतेर आनी त्या सगळ्या सांता भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत ती आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्यो सर गरजो आमची तेसावां आमची मागणी देवा समोर दवरन जेजून शिकयलेल्या त्या प्रार्थना मुखांत्र देवाक आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पथकां भोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतलीं विघ्नांतलीं पिडेशिडेंतलीं एकसुरपणांतलीं निराशपणांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सुरुंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशानात जगतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतलीं सुटय आनी सर आकांतांतलीं वाटय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे फर्माने तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसों. माया मोगसो गुर्त जावन एकामेकाक शांती पाठोवया. देवाची श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची श्री संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भावानो आनी भयणीनो, ही देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें आमचे भितर म्हाका फावना पूण जेवतल्यान म्हाका भलायकी मेळटली. कुंभाराचे गीत गीत संको E21 पान संको 58 पेज 58 E21. सोम्या तुका सेवकत रेखता येण्याक तुझ्या हांव राखून रावता. स्वागत तुका आवाज दिता जिवीत मुझे समर्पिता.
दाखय सौम्या वाट जिविताची बापा सरशी आमकां व्हरून पावची सासणीक जिवी जोडून दिवची जिवी जोडून दिवची सौम्या तुका सेवकत रेता येण्याक तुज्या हावरा कोण रावता स्वागत तुका आवाज दिता जिवीत मुझे समर्पिता अत्रेगाच्या कुमगाराचे मागणे मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत पवित्र सक्रमेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पाती येता कुरुस हजर साय म्हणून पातयेता हांव सर वस्तूं प्रास सरस तू प्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता जेजू ह्या घडये जेसू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतान घेवंक असाध्य तरी तुका हांवें पवित्र सक्रमेंतांत घेवंक आसा आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पाती येवन म्हज्या काळजांत तूं आसाय म्हूण पातयो हांव तुका वेंगून धरता तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता आनी हांव तुजे ते संपूर्ण एकवटीत जाता जेजू तुजे तावन कितें हांवें जेजू तुजे तावन कितें किस्सावे वेड लागसर जावं म्हाका सोडी नाका घडल्या आसा जावं म्हाका सोडी म्हजे संगीत तूं सदांच राव म्हजे संगीत तूं सदांच राव तुज्या आशिर्वादांनी तूं म्हाका बरो तुज्या आशिर्वादांनी तूं म्हाका भर आमेन आमेन प्रार्थुया सर पदवेदार देवा ह्या तुज्या पवित्र जेवणान तूं आमकां पोसताय आनी नवी घटाय दिते आसाय ताचे वरवीं आमच्या जिणेची साल तुका मानता तसली जावं आनी अशें आमी करता तें सगळें तुका मानवो हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमच्या सोवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्तच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार गीत संको G7 570 पेज 70 G7 वेता वेता सोमिया तुझो स्पिरीट हांव घेता गाता गाता सोमिया तुजी ससाय हांव मागता वेता वेता सोमिया तुझो स्पिरीट हांव घेता गाता गाता सोमिया तुजी ससाय हांव मागता Mozo tirada, tus mozo samarna, tus mozo tirada, tus mozo samarna. Veta veta somia, tuzo spirito veta, gata gata somia, tu di sasaya vata. Veta, veta, somia,